हो सगळ्या आमी घेतला आता प्रतिकाक सगळे बऱ्यो बऱ्यो बिस्किटी. तुका हांगा दिसता खबर बिस्किटी त्यो सगळ्यो काड बाय, कितले बी ना तितले काड. जेन्ना एका भुरग्याक आवय बापूय आसना खबर आसा तो एक एक रिएक्शनूच अलग आसता. पिया इवान कसा आहेस तू? हे सगळे घेतले तेजे. गायज आमी आता वयता प्रतिकाक घेवन दुकानार. न्हू रे प्रतीक, आमी दुकानार वयता आनी म्हाजे केस पळयात कसले जाला ते भूत कशे पळय. न्हू रे म्हाजे केस भूत कशे सांगना? म्हणजे प्रतीक सुद्धा खंय म्हाका आतां रातचो पळयत जाल्यार भियातलो खंय आनी तो धांवत धांवत खंय दूर दूर वयतलो. सकाळी जाय तर येवचो ना घरा कडेन. तेका कित्याक भियातलो? हेजेय केस तशेच आहा काय दाढी तशी आहा? सायटीक असो यो. बस मरे. केदी मोठी बस रे, हय खूप मोठी आसा न्हू. आनी अडेन वॉटरफॉल कडेन आसा रे. It is very guys कितें आहा जाणा, जेन्ना एका भुरग्याक आवय बापूय आसना खबर आसा तो एक एक रिएक्शनूच अलग आसता. आतां पळय तुमी स्कुलान वयता आयज कोणाचो तरी मम्मी डॅडी आसचो ना हे व्हिडिओ कोण पळयता तेंचो कितें आहा जाणा, अरे तुजो डॅडी कितें करता काम, अरे तुजी मम्मी कितें करता काम. आतां भुरगो कितें सांगतलो आपणाक मम्मी डॅडी ना म्हणटलो. एक एक अलगूच रिएक्शन येता न्हू. That reaction is really bad. आयज देवाची कृपा आयज आमची आवय बापूय आमच्या वांगडा आसा आशिर्वाद धरून. Very difficult life. आनी यो रे तुजो फ्रेंड तुका बरो करता मरे तो. असलो आमगेरूय आहा जाणा, असलो आमगेरूय आहा. कितें नांव जाणा? ओ गुड्डा मरे हवी. क्या क्या क्या? गुंडा चोर. एक चोर बने. देऊ काय असेल बी येता. पडलेलो तू खडेन पडलेलो? खडेन पडलेलो तिया? खडेन पडलेलो? तो बिस्किट खाता पळय. चावता रे यो आनी तो काळो रे. हेजो आनी एक फ्रेंड रे. जिमी रे तुझं नाव? हेजें नाव जिमी रे. जिमी जिमी. तुझी शाळा खडे ना रे? तुझी शाळा खडे ना? खडे कहो वयता तू चलत? सो गायज हांगासर वाळपय जावन इतली गरमी आसा, जस्ट इमेजन म्हापसान कितली आसतली ती. हें पळय कशें जाला तें. हांव यो म्हणटा हांव भूत कशें दिसता खंय. रातचो बगीत जाल्यार म्हाका भियातलो. बिस्किटी तुका हांगा दिसता खबर बिस्किटी त्यो सगळ्यो काड भायर, कितले बी ना तितले काड. दुकानूच सोंपोया रे काय. बिस्किटी ही जे तुका हांगा दिसता खबर बिस्किटी त्यो सगळ्यो काड भायर, कितले बी ना तितले काड. आसू हय काड सगळ्यो काड. सगळे दुकानूच सोंपोया मारा, सोंपोया रे काय ना. हे फेवरेट तुझे घे, चल काढया तुझे घे पिया. इवान कसा आहेस तू? आई जेवण झालं? जेवण झालं? आनी तुका काय हव्या बघ मरे. चल तो भैया वांगडा वच पळय कितें जाय ते. चप्पल काडटा पळय, काय बरी मॅनर्स. येयना बॉर्नविटा? मी खातोय. कशाला खातोय तू? म्हाका दूध आवडटा. आनीक काय हव्या तुका सांग? आनीक काय हव्या? ते उडोवं? आनीक काय हव्या रे तुका? सॅनिटायझर, हँडवॉश हव्या? अभि तेजे कडेन अभि तेका घाल्ले रे. पडलो. खंय पडलोय तू? देवाल पडलो, घराकडे खंय पडलो. खंय पडलोय खंय? हे सगळे घेतले तेजे. फोडले न्हू, फुटले न्हू, आपूण पितले कशें जाल्यार पायप म्हणून पायप दितात तेका. बश्ट डायरेक्ट पियो येना ना, तशें जायना जायना ना कित्याक? पायप घातले वडा तशें पाणी. घे मरे तो. अरे उकालतलो रे, जायना उकला ना. अरे ट्राय तरी कर. त्या पुढे त्या शॉपांचेर याचं ना ते थंयसर घेऊया. मागीर धर मरे तकलेर धर, तशें धर, तशें अशें धर. बिस्किट धर मरे. हो सगळ्या आमी घेतला आता प्रतिकाक सगळे बऱ्यो बऱ्यो बिस्किटी. तुझ्या मरे आता आमची बिस्किट्यो बी घेवन चाललेले आसा. आता आमी परत वयता प्रतिकागेर. न्ही रे प्रतीक, तो तेवटेन चल. मोबायल बॉल सांग. आमी काय तरी बोलया मरे व्हिडिओंचे. फाटल्यान पळय पापा की परी कही येता ती साक घेवन. पापा की परी ती. बाबू फाटल्या फावटी हांवें तुका खा तुका फाटल्या फावटी हांवें खांक हाडलेले ते खाल्ले तुवें मरे. बरें लागलें मरे. काय आहा दाखय. आतां काय ना मरे उदीक ते तूं खूब उदीक घाल्लें हांगा. टीवी ती कोणाची फोडल्या. हय रे तुमचे तुमची टीव्ही चलता मरे. मोडली? अरे नाही घेऊन जाय. तुमची टीव्ही मोडली? अरे रे तुका कार्टून तुका कार्टून पळोवपाक कशें कितें? आता तू कार्टून तर पळयतलो टीव्हीचेर जाल्यार तुजे कडेन टीव्ही ना. कितें करया आता? टीव्ही हाडया काय? नवी हाडया काय टीव्ही? असो यो असो यो. पापा की परी पळयल्या मरे कशी येता ती फाटल्यान साक घेवन. म्हणजे तुका आता टीव्ही जाय कशी दिसता तर पाय मरे. टीव्ही खूब आवडटा. टीव्ही तुजी मोडल्या पाय मरे. अभ्यास आवडटा. अभ्यास करपाक आवडटा तुका? Very good. So guys तुमी आयज पळयलां आसतलें न्हू शॉपार येयल्लो तेका आमी आनी तेका हांवें खूब बिस्किटी घेवन दिल्यो. फाटल्या फावटी खूब जाणांनी थंय कॉमेंट मारलेलो don't give junk food आनी कितें आनी कितें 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 नाकाल्लें कितें खूब कितें. बाबा न्हू फुडें सरांनी हेल्प तरी करात मरे न्हू बाबा. कोणूच करिना हेल्प कित्याक? हांव तुमकां वायट म्हणिना, तुमी कितें तरी बरेंच सांगता. जंक फूड एक्झॅक्टली. आतां जस्ट इमॅजीन त्या भुरग्या जाग्यार तुमी रावा आनी म्हाजे कडेन वचोन म्हाका सांगा भैया हांवें मरे लेज म्हणटा ते चिप्स लायफान केन्ना खावंक जाय, म्हाका टेस्ट करूंक जाय. तुमचो आसतलो रिएक्शन काय ना? मागीर हांवें एकदां ताका घेवन दिले सगळे, परत ताका ह्या फावटी हांवें घे म्हणून बिस्किटी दिल्यो. कितें वायट केलें? फ्रुट्स दिले, सगळें कितें दिलें, कितें वायट केलें? उलोवपाचें बेश्टेच कितें उलोवं नाका. ते भुरग्याचें सिच्युएशन आमकां खबर आसा कशें कितें तें. हांवें पर्सनली रिलेट केल्लेलें आसा व्हिडियोचेर आनी न्यूजाचेर पळयतात. That is beyond your expectation. What is reality is reality. आनी thank you so much तुमचो सगल्यांचो सपोर्ट आनी हेज्या खातीर आमी तेंगेर पावली आयज हेल्प करपाक. Big thanks to one of my favourite brother from all the way from UK, Alistair. Is down to earth. आनी हांव खूब खूब हॅपी की म्हाका तेजो असलो एक भाव मेवलो म्हणून. आनी he always tells me something good. Thank you so much brother. And I will definitely try to improve myself. हांवें कितें चूक केल्या जाल्यार I will definitely improve myself. Thank you so much for being part of my family. आनी मेन म्हणटा तें ही व्हिडिओ व्हडली जातली म्हणून आमी 3 पार्ट केले हेजे. सो इन फ्युचर फुडले व्हिडिओ जी आसतली फाल्याची खबर आसा ती ती जाल्यार तुमी चिंतूच नाका. ती नॅक्स्ट लेवल आहा सारकी. ती आनी तुमी चिंतूच नाका. ती पळयत जाल्यार तुमकां डेफिनेटली तुमकां तुमच्या दोळ्यांनी दुकां येतली इतली हें आसा व्हिडिओ ती. आनी मेन म्हणटा ते ऑल because of you. सगळे आमचे फॅमिली मेंबर्स आमचे सबस्क्रायबर्स आसा खबर आहा तेंच्यांनी म्हाका खूब हेल्प केला आनी ती हेल्प घेवन आमी थंय गेल्लेली आनी भरपूर प्रमाणान आमी तेंकां हेल्प केल्लेली आसा. आयज तुमी पळयलां आसतलें न्हू तो धाकटुलो भुरगो म्हणटालो आमची टीव्ही मोडल्या. ते टीव्ही बद्दल न्हू तुमकां फुडल्या ब्लॉगान सांगता. ती तर तुमी पळयतलेच न्हू. डेफिनेटली तुमच्या दोळ्यांतल्यान दुकां येतली. हांव जेन्ना ल्हान आसलो आनी टीव्ही ना जाल्यार, टीव्ही ना जाल्यार मम्मी म्हाका टीव्ही जाय, टीव्ही जाय. आमगेर ना जाल्यार आमी नेबरागेर वचून टीव्ही पळयताले, कार्टून पळयताले. आमच्या टायमार तें हें येतालें शक्तिमान. आमी ते स्कूल सुटले काय धांवन वचून ते शक्तिमान पळयताले न्हू गा. हय. So those days were the best days of my life. आतां कितें करया, लायफ इम्प्रूव, लायफ म्हणटा ती फुडें वयता, लायफ गोज ऑन आनी things comes in your life, goes in your life. तुमच्या लायफान येता वस्तू, तुमच्या लायफांतल्यो वयता, मनीस येता मनीस वयता. थोडे मनीस धोका दिवन वयता, थोडे मनीस देवा कडेन चल्ले. तुमकां खबर आसा सिच्युएशन कितें आहा पळय तें आयचे डेटीन. आनी thank you so much, परत तुमकां एकदां सांगता की तुमच्या आशिर्वादान, तुमच्या मोगान, तुमच्या सपोर्टान आमचो चॅनल मॉनिटायज जाल्लो आसा. Thank you so much. आयजा मेरेन कांय ना, सद्याक कांय अर्निंग ना, बट स्टील एक हॅपीनस न्हू. तुमकां सांगतले आमी कशें कितें पळय तें इन फ्युचर. आनी those who want to do videos, please आमी तुमकां मुद्दम मोटिवेट करता, फुडें सरा, विडियोज करात. Anything is better than nothing, हें म्हाजें तुमकां सांगप. Anything is better than nothing. काय करिना तेज्या परस कितें केल्लेलें बरें. सारकें सारकें काय सारकें न्हू. आनी हांव क्रिमिनलान, क्रिमिनल्स, क्रिमिनल एक्टिविटीजाक हांव सपोर्ट करिना. Those who are robbers, those who are rapists, etcetera etcetera, I don't support such people. म्हाका तसले कोणी म्हाजे तसले तरी हे विडियोज पळयता न्हू, please never try to approach me. म्हाका केन्नाच एप्रोच करूं नाका as a friend, as a brother, as a whatever it is. केन्नाच एप्रोच करूं नाका, म्हाका केन्नाच लायक जावचें ना तें करीत जाल्यार. I will never entertain such people. म्हाका तसले मनीस बिलकूल आवडना. हांवें म्हाज्या लायफान त्रास काडलेले आसा. Those who know me, they know me how and when and कशें आनी केन्ना पळय तें. आनी तुका आमचेंच सांगलां, फॅमिली फॅमिलीची आसना. आवय बापूय भयण भाव सोडून तेजे उपरांत तुजो सगळो संवसार अगेन्स्ट. तोंडार आवय आमचो बाबू इतलो बरो, फाटल्यान आवय धांव सांगतलो आसलो तुमकां तें आनी म्हणिना, कळ्ळें न्हू. आनी कितें आसा जाणा, एका तो भयण म्हणटा, आमी कितें केलें, रक्षाबंधन आसलें तेच्या आदले दिसा पावली आनी दुसऱ्या दिसा रक्षाबंधन. आमी चूक केली, त्याच दिसा गेल्ले ताका बाबड्याक राखी बांदूंक मेळटली, स्कुलान दाखयतलो तरी आसलो आपणाक बाबा भयण आहा म्हणून. परत इतले पयस वच, 60 किलोमिटर, 70 किलोमिटर, परत चपटर 70 kilometre up down. It is very difficult. पयलींच गरमी जाता आनी खूब त्रास जाल्लेले आसा म्हाका. पयलीं थोडे दीस जाले, 4-5 दीस जाले लोअर बॅक इशू जाल्लो आसा आनी त्या खातीर म्हाका बायक चलोवपाक मातशे त्रास जाता. आनी yes, thank you so much once again. देवाची कृपा तुमची, तुमचो आशिर्वाद सदींच आमच्या वांगडा आसता. आनी म्हाका न्हू बऱ्यो बऱ्यो बरे बरे लोक वाटेर मेळटा न्हू, आनी दे एप्रिशिएट मी. आनी हांवें चिंतूंक नासलें केन्ना की म्हाज्या वांगडा कोण असो फोटो धरून, असो मोबायल धरून सेल्फी काडटले म्हणून. म्हाज्या वांगडा बींग कितें म्हणटा, I am a normal person, belong to a middle class family. आनी आमच्या वांगडा अशें सडनली अशें जाता न्हू, it एक कितें म्हणून सांगू तुमकां, एक अलगूच लेवल दिसता, एक अलगूच सिच्युएशन, अलगूच थिंकींग. अरे कितें आमी जे न्यूजार पळयताले, आमी जे टीव्हीर पळयताले, आमी जे सोशल मिडियार पळयताले, ते आयज आमच्या वांगडा जाता. आमच्या वांगडा रावन लोक व्हिडियो काडटात आनी फोटो काडटात. It feels really great. तुमी जे फोटो काडटात खबर आसा, तेतून आमी एंटरटेन जायनात. तुमी जे फोटो काडटात खबर आसा, तेतून हांव खूब मोटिवेट जाता. हांव अशें न्हू म्हाका कोणी हाय केलो, म्हाका अशें केलो न्हू, हांव करून वचना, हांव रावता, हांव हॅलो म्हणटा. म्हाजे कडेन कोणूय येयलो ना, I talk to that person, चेडू चेडो आंटी कोणूय जावं, कोणूय जाणटी कोणूय जावं, रावता, टायम दिता आनी मागीर फुडें सरता. म्हाका इंस्टाग्रामाचेर खूब मॅसेजी येता. शाणा न्हू, हांव इंस्टाग्रामार व्हेरी लेस मॅसेजी रिप्लाय करता. 100 4 मॅसेजी चुकोन दोळ्या फुडल्यान येयली जाल्यार रिप्लाय केली. आनी हांव एवरीबडी, म्हाका थोडे जाण म्हाका इंस्टाग्रामार नंबर मागता, हांव तांकां झप करून नंबर काडून दिवं शकना, दिवं शकना तशें. तुमकां खबर आहा आयज काल सिच्युएशन कशें आसता पळय तें. बऱ्या रुपान वायट लोकूय येतात फुडल्यान. तुजें इंटेन्शन बरें आसता, कळटा, थोड्यांचें इंटेन्शन तोंडार बरें आसता, फाटल्यान गांवांनी नंबर अशें आसता, एका फोन मारून मारून वाजडे अशें आसता. आतां कितें आहा, म्हाका रिस्पॉन्सिबिलिटीज आहा. तुमी जे म्हाजे व्हिडियोज पळयता तेतूंतलो एक केन्ना तरी म्हाका खंयच्या तरी व्हिडियोच्या माध्यमान, मॅसेजीच्या माध्यमान येतले म्हाका हेल्प कर म्हणून. हांव तसल्यां खातीर वावरता आनी असल्या मनशाक तुमी वयर काडलेलो आसा न्हू, thank you so much. आनी गायज, तुमकां व्हिडिओ आवडल्या जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा आनी व्हिडिओ स्कीप करूं नाका. आमकां मागीर व्हिडिओचेर अर्निंग जावचें ना न्हू गो. हय. आमकां कितें अर्निंग जाय जाल्यार आमी दुसऱ्यांक तरी हेल्प करूंक पावतले न्हू. सबस्क्रायब करा, कॉमेंट करून सांगा आमचे व्हिडिओज कशे आसता पळय ते. मेळटा तुमकां एक नेवी video. Till then good night. खूब गरमी जाता, फॅन बंद करता केल्लो न्हू, आतां चालू करता. Bye bye.